आज हांव तुमकां पातोळी करपा दाखयता आनी हिंगा हांवें पातोळे पान घेयलो आहाय ओ अर्दी पान म्हणटाय हेका. जेन्ना आमकां ही अर्दी पान मेळनाय जाल्यार आमकां हो चोय चांप्या पानाचेरूय बी लोक कोता अर्दी पान अवेलेबल नाय जाल्यार आनी हेका हो चोय हो चांप म्हणटाय. हो चांप आमगे एक एकल्या घरान आहा सो हेजेरूय तुमच्यान करूं जाता. पूण हे पातोळे पानां ओ अर्दी पानाकू बरो वास सुडोता. हांवें हे चोय 1 किलो हांवें तांदूळ घेयले ते उदका हांवें फुगोंक घालून दवरले 8 ते 10 वरां आनी ते आतां बारीक मिक्सरां आमी मारूं जाय. तेच भाशेन हांवें 2 नाल्लां सोय घेयल्या आनी हे चोय हांवें गोड घेयलो आहा ते चून करपाक. आतां आमी हे मिक्सरां हे तांदूळ घातली तेन्ना आमकां जाय तितलेंच आमच्यांनी मीठ घालूं जाता. हे चोय मुगे पीठ आंटून जालो आहा चोय तें सारकें हांवें दाट आंटिलां. थोडेंशें उदक घाल आनी तितून आंट्टा आसतना येदें मीठ घालपा जाय. सो हें अशें करून पातोळे पानां लावपा जावपा जाय. आनी तरी पातळ तरी आंटिल जाल्यार आमी तें सगळें पानाचेर दोना. आनी आतां हांव चून करपा हे माडांक गोड घेयलो आहा ते तुमच्यांनी इदर धाडपा जाता ओ इदर अशें करून सुरगेन तुमच्यांनी स्क्रेप कोन्न अशें करून काडूं जाता. सो हांव आतां गोड हें कोतोलें आनी मागीर भितर हांव सोये भितर मिक्स करून चून कोतोलें. हें चोय हांवें गोड सगळें स्क्रेप केलो आहा. आतां हांव तितून जाय तितली सोय घातां आनी सगळें तितून हांव मिक्स करून चोय अशें करून चून कोतां. हें गोड आनी सोय बरी मिक्स जावपा जाय सारकी. हे चोय हांवें पातोळे पान घेयलो आहा आनी तेका आमी हे चोय पीठ आमी तेका अशें करून लायतलीं. बावला अशें करून उदक घालूं जाय आनी अशें करून हातीन आमी लावपा जाय आनी पातोळू लावपा जाय. हें चोय हांवें पीठ घेयलो आहा आनी तें दाट आहा म्हूण अशें करून हाती मातशें तुगे बोटां उदक लाय आनी आख्खें तें पानां लाय आनी पातोळू जाल्यार बऱ्यो लागताय त्यो दाट लावपा शिरीपणां आमी पीठ. हांवें सांदो गरम करपा दवरला तो बरो गरम जावपा जायो. तितून म्हळ्यार हांवें चोय सगळे पातोळे पानां आहाय ते हांवें पीठ लायन रेडी दवरला आनी आतां हांव तांकां सगळ्यांक चून घातोलें. अशें करून तुमी बरें चून घालपा जाय एक एक हितून पातोळ्या. हांवें सगळें चून घालून रेडी केलो आहा. आतां त्यो हेचो अशें करून बंद कोताय. हे चोय आमी आमगेले सांद्यां बऱ्यो करून हे चोय अशें करून मांडटलीं. हे चोय सांद्यां आमी बऱ्यो करून मांडटाय तांकां हे चोय प्लेस मेळटा ते भाशेन आमी अशें करून घालपा जायो. सगल्यो सांद्यांक घायलो आहाय आनी आतां हांव तो सांद बरो करून बंद कोतां आनी त्यो आतां स्टीम करपा दवरलो आहाय आमगे पातोळ्यो. तेका एक हाफ एन आवर टू 45 मिनट्सां भितर त्यो जातल्यो. हे चोय आमगेल्यो पातोळ्यो स्टीम करपा दवरले. आतां उगोत करून तांकां चोयता जालें जाल्यार हे चोय त्यो मातशें जावपा उरल्याय एक आतां 30 मिनट्स जाले दवरले जाल्यार आतां आमी ओपन करून चोया जावपा जाय त्यो. हे चोय आमगे पातोळ जालो आहाय आनी हांव तांकां आतां ट्रेयां काडटां. गरम गरम आहाय त्यो हांवें आतां गॅस ऑफ केलो आहा. सो काडून पासून सारकी उब मारता हातीचेर. हे चोय मुगे पातोळ रेडी आहाय आनी तुमच्या मुखार हे चोय दवरता हांव. सगल्यांनी मुगे हो विडियो पळयतल्या हांव आदी फुडें तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी प्लीज मुगेलो हो विडियो लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कोराय. गॉड ब्लेस यू ऑल.